नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकर सविस्तर खबर आदि हेडलाइंस। This bulletin is brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। ह्या वर्ष मंत्रिमंडळ फेरबदल जावं येता। प्रदेश अध्यक्ष तानावडे उलयलो। नव्या वर्षाच्या पहिल्याच दिसा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बीजेपीच्या कोर कमिटीची बसका। गोयच्या राजकारणात खंयच्याच पदाचे सर्तीत ना। सगळे वावड्यो। केरळाचो राज्यपाल राजेंद्र आलेकार उलयलो। राज्यपाल श्रीधरन पिल्लईची गोयचे राजभवनार भेट। कोर्टा मुखार ट्रायल चालू आशिल्ले केशींनी चार्जशीटा उपरांतय पुरावे दाखल करूंक मेकळीक। BNS 2024 तरतूद CRPCक नाशिल्ली। पुलिसांक थाकाय। दोन 2024 EDCन दिला 100 कोटी मायज रीण। 190 लाभार्थी। MD BS पै आंगलेची माहिती। 20 अर्ज पेंडिंग। नव्या उद्योजकांक प्रशिक्षणाचो प्लान। गाडयेंत पेट्रोल घालतना बॅलन्स वचून गाडी आंगार। तामिळनाडूचे टुरिस्ट फॅमिलीचे 2 वर्सांचे चली सोंपले। म्हापश्या बसी पोंद चिड्डून 55 वर्साच्या एकल्याक मरण। अंदूय सनबर्नाक मोबायल मारले। 129 मोबायल फोन मिसिंग। पेडणे पुलिशेंत कंप्लेनी। कांय मोबायल ट्रेस करूंक पुलिसांक येस। उरिल्ले पुलिसांच्या सर्वेलन्सार। ह्या वर्सा मंत्रिमंडळ फेरबदल जावं येता। बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेच्या नव्या वर्साच्या पहिल्याच दिसा शिनाल। बीजेपीक 2027 परत सत्तेर हाडूंक जाय। संघटन परत घट करचें पडटलें। बुधवारा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार कोर टीम बसके उपरांत तानावडे उलयलो। तेंडुलकार म्हणटा च्या पाण्याक जमिल्ले। सावयकार म्हणटा नित्याची बसका। सुदीन म्हणटा कॉन्फिडेन्शियल। आणि त्या दृष्टीने आमच्या येणाऱ्या दिसांनी जो आता संघटनात्मक निवडणुका आसा त्या संदर्भातली चर्चा करपाक आमी आनी फाल्यां पूर्ण दिसभर सकाळी आमी आमच्या म्हापसा कार्यालयान बसतले आनी सांजच्या वेळाचेर दक्षिण गोंयच्या आमकां जे मंडळाचे अध्यक्ष बाकीचे निवडणूक करपाक जाय। त्यामुळे कोर टिमी सगळ्यांच्यो काल फाल्यां बैठकी दवरल्या। आयज कोर टिमीची मीटिंग आसली आज कोर टीम नासली। आज आमी मुख्यमंत्र्यावर बशिल्ले। आयज सुदीन ढवळीकरूय बीन मिटिंगाक आसली। सुदीन आनी सीएमाक मेळपाक आयलो। त्यामुळे तो ती सेपरेट आहे ती सेपरेट तो सीएमाक मेळपाक आयलो। सो आज बेसिकली इतले डिस्कस ऑर्गनायझेशन बेसिकली आनी आमचे संघटनेचे सण आमी 10 तारखे पयलीं गोंयचे आमचे जे मंडळां आसा त्या सगळ्यो निवडणुका 10 तारखे पयलीं सोंपोवंक जाय। प्लस दोन्ही जिल्ह्याचे सोंपयत आनी मागीर स्टेट 2025 लागले आनी ह्या वर्सा तरी आमकां रिशफल पळोवंक मेळूंक जाय तुमकां म्हाका दिसता। नव्या वर्साच्या निमतान मुख्यमंत्र्याक मेळपाक आयिल्लो मुख्यमंत्री नाशिल्लो म्हूण विनय तेंडुलकार उलयलो। मिटींग काय ना सहज न्यू इयरा निमतान चाय पाणी म्हण आशिल्लें आनी काय ना इवन तानावडे तशेंच सुदीन ढवळीकर सुद्दां आशिल्ले। हय च्या पाणी बसपाक न्यू इयराक एका विश करपा इतलें आनी काय ना। फक्त च्या पाण्याचो काय विशय आसचो ना खरेंच ना विशय आनी कांयच ना। विशयातल्या भायर कशें सांगतले आमी म्हणल्यार आशिल्लो तर ना विशयातल्या भायर सांगतले ना म्हणल्यार अशें म्हणणें जालें की विशय आसा। विशय ना कांयच ना खरेंच ना। काय नवे वर्सा तरी मेळोन च्या घेवपा ना। सीएम बिजी आशिल्ले फाटले 8-10 दीस तेजे घराडे हें आशिल्लें उत्सव। आतां सीएम आसले तुमच्या वांगडा केन्ना आतां ना आतां आमचें काम केलें। साधारण बसका आशिल्ली म्हूण नरेंद्र सावयकार सांगता। आज मिटींग आसली न्ही तुमची? ना रे आसली रे सीएम वांगडा जाली मिटींग। ना ती हेजे खातीर ती अध्यक्ष आशिल्लो न्ही रे आतां। हां काय ना कसली मिटींग ती ना सुदीन ढवळीकर बीन आशिल्ले मिटींगेक म्हणून ना सीएमाची मिटींग आशिल्ली ती सीएम मिटींग आसली आमची ऑर्गनायझेशन चालूच आसता या इलेक्शनाचे रिलेटेड हय चालूच आसता। अशें प्लॅन अशें प्लॅन आमचे खूब आसता कशें सांगतलो सगळें एकदम दोन सूत्रांकडल्यान मेळ्ळे म्हायती प्रमाण हे बसकेत प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर उमेदवाराच्या नावाची चर्चा जाल्ल्याचें समजता। प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी। गोंयच्या राजकारणात खंयच्याच पदाचे सर्तीत आपूण ना। सगळे वावड्यो। राजेंद्र आल्लेकार उलयला।
केरळचो राज्यपाल म्हूण ताबो घेवचे पयलीं आल्लेकारान गोंयचो राज्यपाल श्रीधरन पिल्लयची गोंयच्या राजभवनार भेट घेतली. आपूण सरकाराक आदार करता, तांकां सुचोवण्यो दिवपाचें काम करिना. पिल्लय कडेन तांचें केरळा विशीं उलोवप जालां. मधी चर्चा चालू आहे तुमच्या नावाचेर मुख्यमंत्री अजूनही रुमर्स असले काय खरं आता तुमकां कळ्ळें न्ही ते रुमर्स असले म्हणून तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी गावल्या म्हजी नियुक्ती केरळाक जाली हाजे वयल्यान तुमकां कळपाक जाय आसलें. त्यामुळे हो विशय तसो कांय हाजेर आमी कांय उलोवपाची गरज ना. असली सर ऑफर तुमकां गव्हर्नराक तुम्ही मेळ्ळे आता सर, तुम्ही गोंया बद्दल गोंयाच्या सरकारच्या कामगिरी बद्दल कितें उलोवप जाला तुमचें आता? ना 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 राज्यपाल आनी हांव आमी केरळ बद्दलच उलयला. आमी जुने मित्रय आसात आनी हांगासरले राज्यपाल तांचोय हांगासरले सगळ्या ताचेर लक्ष आसा आनी हांवें ताचेर आनी कितें कॉमेंट्स आनी करपाक जाय किंवा तांची आनी म्हजी कितें हाजेर चर्चा जाली अशें बी ना. सर गोंयांत फाटल्या दिसांनी जॉब स्कॅमाचो इशू खूब आसतालो तेजेर सर ना म्हणजे कांय म्हणपाचें ना. कोर्टात चार्जशीट घालून चालू जाल्ले केशीचे ट्रायली उपरांतय कोर्टा मुखार आतां आनीक पुरावे दाखल करूंक मेळटात. नव्या BNS कायद्यांत ही तरतूद केल्या, CRPCंत नाशिल्ली. CRPC प्रमाण एकदां चार्जशीट घाल्या उपरांत कोर्टा मुखार पुरावे दाखल करूंक मेळनाशिल्ले. पुरावे चार्जशीटा बरोबरूच दिवचे पडटाले. स्पेशल रिपोर्ट. You must have seen in some Bollywood movies that the trial court is about to deliver the judgment, and it seems that due to lack of evidence, the judge has made up his mind to acquit the accused. But at the very last moment, public prosecutor produces some crucial evidences before the court, and the judge, on the basis of those evidences, convicts the criminal. But that was possible only in films, because the High Court has now ruled that Criminal Procedure Code of 1973 mandates to try or prosecute an accused only on the evidence or documents produced along with the charge sheet and none else. The High Court has further observed that according to CRPC, the public prosecutor is not empowered to file applications to produce documents beyond those relied upon, collected during the investigation and produced with the charge sheet. I here give you some information that why the High Court has given the verdict clarifying the role of public prosecutor. The trial before the Margao Principal District and Sessions Court is going on against one Bharat alias Bhoma Ram Chaudhary, a Fatorda resident, for attempting to murder victim Lalit Chaudhary in January 2023. Charges were framed against the accused Bharat Chaudhary and about 6-7 witnesses were examined. Then on 19th April 2024, the public prosecutor made an application pleading to place on record 3 documents, including some photographs and CCTV footage as evidence which were not part of the charge sheet and were supplied by the victim. Now, even the application filed by the public prosecutor was pending, the investigation officer in this case on 22nd July 2024 filed another application pleading to place on record those 3 documents handed over by the victim which the trial court allowed. Then the accused approached the High Court challenging the order of the trial court. Counsel for petitioner, Advocate Rohan Desai, pleaded before the High Court to quash the trial court's order as the 3 documents under question were not part of the charge sheet and were filed at belated stage. Accepting the contention of petitioner's advocate, Advocate Rohan Desai, the High Court dismissing the trial court's order has now observed that a growing trend has been noticed that PP seeks to produce evidence directly which is not part of the charge sheet, which is not prescribed in CRPC. Though in the same judgment, the High Court has clarified that in the newly introduced BNSS, which has replaced CRPC, a proviso has been inserted specifically empowering further investigation to be conducted with the permission of the court even after beginning of the trial. EDCन गेल्ल्या वर्सा उद्देजकांक 100 कोटी मायज रीण दिलां. 190 जाणांनी लाव घेतला.
EDCचो MD BS पै आंगलो सांगता 20 अर्ज खंय पेंडींग आसात. नव्या उद्देजकांक प्रशिक्षणाचो प्लान. EDCचें रीण घेतल्यांक फुकट प्रशिक्षण. तरणाटो उद्देग करूंक सोदता जाल्यार EDCचो खंय पुराय तेंको. आमचे टोटली लोन्स टू द ट्यून ऑफ अबाउट क्लोज टू 100 crores सँक्शन जाल्यात अँड टोटल लोन सँक्शन्स आर टोटली अबाउट 190 सुमार आमची एप्लिकेशन जाल्यात. 100 कोटी सुमार क्लोज टच जाल्या आणि आणि 20 एप्लिकेशन्स पेंडींग आसात. नवीन अंतरप्रिनरा खातीर आमी अंतरप्रिनरल एड्युकेशन ट्रेनिंग दिवपाचें थारायलां आणि जानेवारीच्यान आमी जे भुरग्यांक अंतरप्रिनरशीप शिकपाक जाय हांकां गोवा सरकारान EDII ते अंतरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया म्हणून अहमदाबादच्यान तांकां हांगा गोवा सेंटर स्टार्ट करपाक रिक्वेस्ट करून तांणी ऑलरेडी स्टार्ट केला. दे आर इन द प्रोसेस ऑफ मॅनपॉवर रिक्रुटमेंट आणि स्टार्टिंग द प्रोग्राम्स. सो पयलो प्रोग्राम आमचो 8 जानेवारीक आसा आनी ताज्या नंतर रेग्युलर प्रोग्राम्स आसतले वेर the entrepreneurs would be trained in those programs. So there will be a 1-day awareness program, there will be 3-day program and there will be a 14-day program. So पहिली awareness programs आम्ही schools, colleges and other places आम्ही करपाक सोदतात where entrepreneurship बद्दल ते सांगताले. जाका चड इंटरेस्ट आसा तो 3-day program करून ताणे 20-25 लाख पर्यंत लोन घेऊन business start करपाक मेळटा. The entrepreneurs normally the 3-day program will cost us something like 7,500 per entrepreneur, but EDC is as a part of CSR we are subsidizing that and the entrepreneur has to pay only 750. But if the entrepreneur has taken a loan from EDC for CMRY or will take a loan in future, this 750 plus that GST kide asati he will get a credit from thing. So for an entrepreneur taking a loan from EDC it is zero. एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण. 100% आयुर्वेदिक. वास्को पेट्रोल घालतना बॅलन्स वचून गाडी चलयेच्या आंगार पडली. तामिळनाडूच्या फामिलीचें 2 वर्सांचें चली सोंपलें. ती फामील आजच गोंयांत आयिल्ली. रेंट बायकाक पेट्रोल घालतना अपकीर्त. हॉस्पिटलांत व्हरता म्हणसर चली सोंपलें. तेवटेन म्हापशां राती बसी पोंद चिड्डून 55 वर्सांचो एकलो सोंपलो. रस्त्यान वतना बस मुखली. एअरपोर्टाचेर जेन्ना ते लँड जाले तांच्यांनी थंय एक बायक घेतली, रेंट बायक म्हणटा ती बायक घेतली भाड्याक आनी ते इमिजिएटली वास्को आयले. वास्को येतकर एक पेट्रोल पंपाचेर थंय ते पेट्रोल भरपा लागिल्ले तेन्ना जो घोव चलयतालो, जो बापूय चलयतालो ताणें थंय बायकाची स्टँड लावंक ना आनी स्टँड लायनासतना जेन्ना ताणें डिक्की ओपन केली ताजो खंय तोल चुकलो. तो ताजी बायल आनी एक बायकाची वेट ते धाकट्या भुरग्याचेर पडले आनी ते खंय ग्रिवियसली इंजर्ड जाले. जेन्ना ते इंजर्ड जाले एक मोठो बोवाळ जालो आनी ताका खंय इमिजिएटली सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चिखली हांगा व्हेलो. पूण डॉक्टरांनी खंय एक ताका जेन्ना पावता ताका डिक्लेअर डेड केल्लो आसा. मंगळारा 31 डिसेंबर सांज वेळार म्हापसा टॅक्सी स्टँडाच्या हांगासर एक एक्सिडंट जालो. एक्सिडंट जी पॅसेंजर बस शिवोलेच्यान म्हापसा येवपी ते बशीन जो एक चलान येवपी पादाचेर आसलो तेचेर धपको बसलो आनी त्या हेतून तो पादाचेर राजेश कर्वे हो पुण्याचो तो सद्या हळर्णार रावतालो. तेका धपको तो गंभीर जखमी जालो. त्या उपरांत ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट जालो आसतना ताका मरण येयलें. म्हापसा पुलीस इन्वेस्टिगेशन करता आनी जो बशीचो ड्रायव्हर आसलो ताका म्हापसा पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. फुडलें इन्वेस्टिगेशन चलता. अंदूय सनबर्नाक मोबायल मारले. दारगळे सनबर्नाक 129 मोबायल फोन मिसींग. पेडणे पुलिसां कडेन कंप्लेनी. कांय फोन ट्रेस करपाक पुलिसांक येस आयलां. मेळूंक नाशिल्ले फोन खंय सर्वेलन्साचेर आसात. फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं सनबर्नांत मोबायल चोरांच्यो टोळयो शेकड्यांनी मोबायलांक हात मारीत आसतात.
धारगळ गांवांत जाल्लो सनबर्न हे वर्सा खूपच गाजलो. ह्या वर्सा जायना म्हणून लास्टाक सनबर्न जालो खरो. गोंयचे लोक कितलेशे ते सनबर्नाक पावले, लोकांनी मजा केली, पूण लोकां वांगडाच हांगासर चोरी करपाच्या एक विचारान येयल्ल्या लोकांची मजा जाली. मेळटा त्या म्हायतीनुसार पेडणे पोलीस स्थानकान 129 मोबायल फोन चोरल्याची म्हायती आसा आणि जे हितूंतले थोडे मोबायल आसा ते मोबायल ट्रेस केल्या आणि बाकीचे जे मोबायल आसा ते अंडर सर्विलन्स आसा आणि ते बेगीनूच ट्रेस जातले अशी माहिती आमकां जे पोलीस आसा तेंचे कडल्यान मेळ्ळ्या. 18 मायनिंग डंपां खातीर 170 मायज बिल्डरांचे अर्ज आयल्यात. एका डंपाक 7 ते 8 अर्ज आयल्यात म्हणून कळटा. सुमार 200 कोटी येणावळ सरकाराक येतली म्हूण अदमास. 21 वा 22 जानेराक डंपांची ई पावणी सुरू जातली. संचालक नारायण गाड प्रुडंटा कडेन उलयलो. 18 डिसेंबर ते 31 डिसेंबर हो अर्ज भरपा खातीर बिल्डरांक वेळ दिल्लो. ह्या 18 मायनिंग डंपां खातीर उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. निवणे तारखे मेरेन 172 अर्ज आयल्यात म्हूण संचालक उलयलो. आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे 18 डंपांक 172 टेंडर डॉक्युमेंट्स परचेज केल्यार. प्रत्येक डंपाक मल्टिपल टेंडर डॉक्युमेंट परचेज केल्या. खंयच्या डंपाक 7 आसा, खंयच्या 8 आसा, खंयच्याक 10 सुद्दां आसा. सो ओवरवेल्मींग रिस्पॉन्स आयला आमकां टोटल. आनी आतां 9 तारखेक आमी तारीख दिल्या 9 जानेवारी पर्यंत तांचे जे टेक्निकल डॉक्युमेंट्स आसा ते अपलोड करपाची, EMD भरपाची आनी प्रोसेसींग फी भरपाची. सो ताज्या नंतर 9 तारखे नंतर मागीर स्क्रुटिनी करतले आनी जो आमी एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया दवरला त्या क्रायटेरिया प्रमाणे कोण जो क्वॉलिफाय जाता तें टेक्निकल बीड ओपन केल्या नंतर कळटलें. एक्चुअल जे ऑक्शन जातले 18 डंपाचे ते 22 जानेवारी ते 3 दीस दवरला आमी ते. डंपाची ग्रेड 45 ते 50% आसा आणि ह्या ऑक्शनांतल्यान सुमार 200 कोटी येणावळ सरकाराक येतली अशें संचालक सांगता. आमी जी एजन्सी अपॉयंट केल्ली डंप प्रोफायल स्टडी करपाक, त्या एजन्सीन प्रत्येक डंपाचे सॅम्पल घेतले, सॅम्पल एनालायज केले आनी प्रत्येक डंपाचो ग्रेड कितें आसा तो आमी वेबसायटीचेर घाला. आतां प्रत्येक डंपाक वेगळो वेगळो ग्रेड आसा, बट इट इज वेरींग बिटवीन 45 to 50 असो अशा ग्रेडीन अशा रेंजीन आसा तो. प्रत्येक डंपाची एरिया वेगळी आसा. थोडे जे धाकटे डंप आसा ताजी एरिया कोणाची 4 हेक्टर आसा, कोणाची 5 हेक्टर आसा. जो सगळ्यान व्हडलो आसा तो सादारण 25 हेक्टरा पर्यंत आसा. जो फिनिश्ड ओवर तांकां मेळटलो, जो ते विकतले त्या वेळार रॉयल्टी येतली. पण इमिडिएट आमकां जें येतलें दॅट वील बी अपफ्रंट पेमेंट, जो आमी 25% दवरला. सो दॅट वील बी अरावंड 200 crores इमिडिएटली फॉर ऑल दीस 18 डम्प्स. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि चेतन गवस. कळंगुटे गौरावाड्यार 2 शेक लासून काबार. उजो नेमको कसो लागलो तो कळिल्लो ना. कोणाच्याच जिवाचें बरें वायट जाल्ल्याची खबर ना. सरपंच जोसेफ सिगेर म्हणटा पंचायत दोगांकय 25,000 आदार करतली. तेवटेन फोगाची कीट पडून खंय मांद्र्या दोंगरार उजो थळाव्यांनी पालयलो. कळंगुटे उजो लागून 2 शेकां लासून काबार. उजो कसो लागलो तें अजून स्पश्ट जाल्लें ना. आयज सकाळी हांगासर गौरावाड्यातल्या 2 शेकां तांकां उजो लागलो भायर आनी आयज पयलोच दीस तांकां पयल्याच दिसा न्यू इयराचे दोनूय शेकवाल्यांक इलेक्शन वेल्यार फायर ब्रिगेडीन कंट्रोल केलो उजो. वी आर कॉम्पन्सेटिंग देम ऑफ 25,000 each because it is under natural calamities. आमी 25,000 आमी सेक्रेटरी आनी हांव इन्स्पेक्शन केलां आनी आत्तां येयला आमी आनी 25,000 ताका सँक्शन करता. मांद्र्या जुनास वाड्यार फोगाचो उजो लागून दोंगरार उजो लागलो. राती 9 वरास मनयतना फोग लायिल्लो. ताचो उजो लागलो म्हूण म्हायती. थळाव्यांनी खंय उजो आटोपा हाडलो.
दिवसले प्रतीक्षा पेडणेकर म्हणटा तांच्या घराक उजो शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागला आसुये म्हूण अदमास. सुमार लाखाचे सामान लासून गोबर म्हूण म्हायती. मागीर थंयसून आमी राती आमगे सयरा येयल्लीं. 8 सुमार आमी गेली सकयल. 11 सुमार आमी न्हिदपाच्या टायमार 11:15 हेणी शेजारी आहा न्हू हेंकां बाबड्यांक म्हणजे ती आमी मागीर 11:15 सुमार 11:30 सुमार हांगा पावली जाल्यार गाडी येतली उदकाची. ती गाडी मागीर हें करून पालयलो. लायटीचें म्हणटा न्हू शॉर्ट सर्कीट तशें म्हणटा ते. आमदार चंद्रकांत शेटयेन घराची पळोवणी केली. कित्याक आर्थीक मजत करपाच्या शेटयेचें उतर. खूपच त्यांची एक तर त्यांची परिस्थिती खरीच गरीब आसा. त्यातल्या त्यात ही त्यांची आपल्या बॅड लकान हे सगळी गोष्ट आली आणि त्यांच्या घरातले सगळे सामान जळलेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट केला की अंडर डिझास्टर आमी तांकां हेल्प करतले. हांव आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय CM रिलीफ फंडांतल्यान तांकां हेल्प करतलोच. हांव नक्कीच हेल्प करतलो. तांकां बेगीन रिहॅबिलिट सगळे जाण मेळून करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हे बुलेटीन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाचे आतां न्यूज आनी प्रोग्राम्स 2 YouTube चॅनल्स. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा YouTube चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.